बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. Sodo zawn powit an kot natolol gur bo bagyont ankar marico. Sudok जावं पवित आणि कोट नासलेलो गोर भोव भाग्यवंती आंकवार मारयेचो. तुझ्या गोरबान ही आंकवारी तूं वर्तवली निर्मोड. माग आमचे पासून बापा लागीं जाच्या पुताक तुवें जोल्म दिलोय. प्रार्थुया ए देवा तुवें कोत नासलेल्या गोरबा वरवीं बागयोंत आंकवारीच्या तयार केलें पुरतें बिराड तुज्या पुताक. आमी प्रार्थना तुका जो दोड्या मुखार घेवन मोर्न ह्याच पुताची सांबावली तिका सगळ्या कोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यांन येवच्याक तुजे सोरची नितोड जावन सगळ्या पातकांतले जेजू क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं. आमेन. नोवेनाचे मागणी सुगूट दिमी घालुया. हे माये पेरपेत सुकुरीची पडे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांय लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी दवरतां तुजेर सगळो म्हजो विस्वास. हे माये काकृतीची चुचुरे कोर म्हजी. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारलेली आश्रय आनी बोरवांशा पातकांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवांसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासरांचो चाकर कसो. हांव दिनवास आनी आर्गां देवाक दितां. दिलोय देखून म्हाका ताची काकुतीन हो विस्वास तुजे ताई खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासऱ्याच्या साल्वासावाची. खोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलों. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन. पूण भियेतां पातकांच्या ताळणेंत तुजो आदार मागना जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो. हो पळय वर्तवता जो उपकार हांव मागतां तुजे ताई. थोडोच वेळ तुमकां जाय तें मागात. आनी हांव परातून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन
आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक अदीक करून एमकोण्याच्या चपक्याचे वेळार सदांच तुका उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका ही मोरये आदार म्हाका दी माये पेरपे सुकुरीची निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीची निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीची निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पप्प्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीची निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. भाग्यवंती मारये आदार दी अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मजूत कोर ओस्कोत काळजाच्यांक कुशाल कोर दुखांक घडयतल्यांक माग पोरजे पासून जा शरातीन देवाच्या मुनेऱ्यांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयलेल्या उस्तऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्याय आमचो आसरो येसाय बिणी आदार दिनार गोरजा आनी दुखी कोटिनी. प्रार्थुया येसू मियान जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माये मोरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजी सोडवणीचो. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासरेंच्या ससन्यांक. आमेन. पापसाहेब बच्चें ते सवां खातीर आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता तुजी संवसारान जावं. आनी आमचो दिसपटो इग्राय जायच आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बरलेली सुरेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां सदांकाल आमेन. सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं तुमची सोबी आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया
आनी जेसून म्हणलें, तुमी एपरी मागणी करात. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. मोगाच्या बाबडीनो, आज आमी ह्या उतरांची नियाड कोत्तेले. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. असल्या वेळार एका मनशाचो म्हाका उगडास येता. ह्या मनशा लागीं एक धवो फूल घोडो आसलो, व्हायट हॉर्स. पळोवपाक रुपेश्ट दिसतालो. गांवचो सगलो लोक ताचेर येवन नदर घालतालो. तो चोत्ता आसतना, तो रस्त्यान वेता आसतना भुरगीं येवन ताच्या फाटल्यान वेतालीं. इतलो बरो हो घोडो दिसतालो. एक दीस हो घोडो पडून गेलो. सगलो लोक, गांवचो लोक एकानी एक ताका पाचारूंक आयलो, कितें जाली? तुज्या घोड्याक चल्लो आसतलो. हो घोडो धांवन पयस पावलो आसतलो. तुका कांय बगना? आनी हो मनीस म्हणटालो, वेरी वेल, वेरी वेल. कितें जालें तें जावं. बरें आसा, बरें आसा. कितें जालें तें जावं. थोड्या दिसांनी हो धवो घोडो पत्तून आयलो. आनी पत्तून आयल्या उपरांत येता आसतना त्या धव्या घोड्यान आनीक 5-6 घोडे हाडले आपणा बरोबर. ताचे बरोबर दुसरे घोडे आयले. एक घोडो आसलो तो ना जालो. तो घोडो पत्तो आयलो आनीक 5-6 घोडे ताचे बरोबर आयले. लोक पत्तून ताका शाबासकी दिवपाक आयलो. जो घोडो गेलोलो त्या घोड्यान आनीक पळय तुका 5-6 घोडे हाडल्यात. आनीच उतरां ताची, वेरी वेल, वेरी वेल. बरें आसा, देवाक जाय तें जावं. ह्या मनशा आमी सगळ्यां पळयता हांव, देवाची खोशी ताणें मागून घेतली. बरें जाता तेन्नाच न्हय, वायट जाता तेन्ना पर्यान ताणें देवाची खोशी मागून घेतली. आनी आज आमकां केरीत भाशेन ही उतरां आमी वता. तुजें राज आमकां येवं. द किंगडम ऑफ गॉड. द किंगडम ऑफ गॉड, this phrase is a characteristic of the New Testament. आनी ह्या खातीर नव्या करारान आमी पळयता जेन्ना जेजू आपणाचें भौशीक जिवीत पब्लीक लायफ सुरू करता, तो ही उतरां म्हणटा, repent and believe in the good news, for the kingdom of God is at hand. पयलींच उतरां जेजूची, ताचे पब्लीक जिविताची, repent and believe in the good news, for the kingdom of God is at hand. Kingdom of God. हें आमकां मेवता कितें भाशेन मार्क चॅप्टर 1 वर्स 14. दुसरे सुवातेर आमकां मेवता आनी जेजू सांगता कितें भाशेन देवाच्या राज्याची बरी खबर परगटप म्हणल्यार, वो देवाचें राज परगटप म्हणल्यार इट इज माय ऑब्लिगेशन. ल्यूक चॅप्टर 4 वर्स 43. त्याच बरोबर मार्क चॅप्टर 1 वर्स 34. तो म्हणटा, आय मस्ट प्रोक्लेम द गुड न्यूज ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड टू ऑल द सिटीज, फॉर दीस आय हॅव कम. ह्या पासत हांव आयलो देवाचें राज परगटूंक. तितलेंच न्हय,
जेजू in Luke chapter 8 verse 1 सांगता आपले मुख्य काम म्हणल्यार देवाची खबर परगटपाची. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें राज म्हणल्यार कितें? जेन्ना देवाचें राज आमी पळयता, ह्या उतरांची नदर घालता, तेन्ना मातसो घुसपाक गोंदळ कसो आमकां दिसता. कित्याक जेजू 3 भासांनी सांगता देवाचें राज आसलें, देवाचें राज आसा तुमचे मदीं. आनी तिसरे सुवातेर देवाचें राज येवचे खातीर मागात. 3 वस्तू आमकां मेळटात. आनी पयले सुवातेर देवाचें राज आसलें. हांगासर जेजू म्हणटा अब्राहम, इजाक, जाकोब हे देवाच्या राजाचे मनीस आसले. हें आमकां मेवता किरीत भाशेन Luke 13:28, Matthew 8 verses 11. म्हणटकूच संवसारांत येवचे आदीं इजाक, जाकोब, अब्राहम देवाच्या राज्यांत आसले. So kingdom of God was existing before Jesus came on this earth. आनी मागीर जेजू आयल्या उपरांत म्हणटा देवाचें राज तुमचे मदीं आसा. इट इज अ प्रेझेंट रियलिटी. तिसरे सुवातेर जेजू म्हणटा देवाचें राज आमचे मदीं येवचे खातीर आपल्याशी सांगता उलो मागता. मागात देवाचें राज आमचे मदीं येवचे खातीर. हे भाशेन जेजू देवाच्या राजाची 3 भासांनी खबर करता. देवाचें राज आसलें, देवाचें राज आमचे मदीं आसा, आनी देवाचें राज आमचे मदीं येवंक मागूंक लायता आपल्याशी सांग. So what is basically the kingdom of God? देवाचें राज म्हणल्यार कितें? हाचो अर्थ दुसऱ्या उतरांनी आमकां मेवता. तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. हांगासर आमकां गमून येता देवाचें राज म्हणल्यार कितें. जंयसर देवाची खुशी चलता, जंयसर भाव भयणां देवाची खुशी करता, थंय देवाचें राज आसा. आनी ह्या खातीर जेजू सांग सोदता वी हॅव द परफेक्ट definition of the kingdom of God. In the second petition, the kingdom of God exists where God's will is perfectly done as it is in heaven. म्हणटकूच अब्राहम, इजाक, जाकोब हांचे मदीं देवाची खुशी चलताली, देखून देवाचें राज तांचे मदीं आसलें जेजू येवचे आदीं. जेजूच्या काळार जायते जाणां देवाची खुशी करूंक बावुरतालीं. आनी जेजू म्हणटा देवाचें राज तुमचे मदीं आसा. आनी कितें भाशेन तिसरे फावटी जेजू म्हणटा सगळ्याक देवाचें राज चलतलें शेवटाक जेन्ना देवाचो पूत परतून येतलो. आनी सांगता आपल्याशी सांग हें देवाचें राज आमचे मदीं आयल्या उपरांत मागात. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, शेवटाक देवाचें राज आमचे मदीं आमी हाजेर करतले जाल्यार कोणा भाशेन करूंक जाता? पयले सुवातेर इन डिफिटेड रेकग्निशन. जायते फावटी आमी झगडटा आनी झगडल्या उपरांत आमी पळयता तो उलयता पळय तो चड उलयता. आनी जायते फावटी म्हणटा आसूं कितें जाता तें जावं, तो सांगता तें सारकी, ताच्या तोंडाक कोण लागतलो. Defeated recognition. I feel myself I'm defeated. So I say yes. Let whatever he says be done. हे भाशेन देवाचें राज अशें न्हय.
अशें आमी देवाचें राज आमचे मदें मानून घेवंक उपकारना. दुसरे सुवातेर देवाचें राज आमच्यांनी घेवंक उपकारना विथ बिटर रिझेंटमेंट. तो कोत्ता तें करूं, आमचो सरकार येयला कितें कोत्ता तें करूं, कितें कोत्तलें आमच्यांनी कितें करूंक जाता. विथ बिटर रिझेंटमेंट वी एक्सेप्ट द रूल ऑफ द गव्हर्मेंट. हे भाशेन देवाचें राज आमी मानून घेता. जावं दी कितें कोत्ता तें करून. बट पर्सनली आय डोंट लायक. देर आर टू वेज. फर्स्ट, defeated recognition. He is more powerful than me and I won't be able to go ahead. Let him do what he wants. Second, he wants to do what he wants. Let him do. With bitter resentment, I accept. The third way is to say, your will be done in perfect love and truth, wherein I surrender. आमचो देव इतलो बरो आनी ह्या खातीर हो देव हांवें तो ताका वय म्हणलें, म्हज्या जिविताचें समर्पण केलें. हो देव बरें तें म्हज्या जिवितान करतलो. आनी ह्याच खातीर भाग्योंत पावलू रोमकारांक बरोवन सांगता, आपल्या काशा पुताक लेगून भोगशी नासतना, without saving his son, आमा सोकटा पासो ताका समर्पिलो. तो ताची बरी सगळी दिणी आमकां दिनासतना रावतलो कसो. देवा बापान आपणाचो पूत आमकां दिवपाक तो फाटीं सरोंक ना. व्हडांतलें व्हड दायज ताचें, देणें ताचें ताणें आपल्या पुताक आमचे खातीर दिलो. तर त्याच पुता वरवीं आमकां तो दुसऱ्यो वस्तू कित्याक दिवचो ना. ताचें राज, ताची खुशी आमी केल्या. आनी ह्या खातीर जेन्ना आमी देवाची खोशी कोत्ता तेन्ना देवाचें राज आमच्या जिवितांत आमी बांदून हाडटा. आमकां मारयेन निमाणी उतरां ही म्हणलीं, तो सांगता तितलेंय करात. These are the last words of Mother Mary. आनी ह्या खातीर आमच्या जिवितांत देवाचें राज आमी बांदतले जाल्यार आमचे फॅमिलीन देवाच्या येवजण्यांक आनी बऱ्या वस्तूंक आमी ओय म्हणूंक जाय. आमच्या वाड्यान जेन्ना बऱ्यो बऱ्यो सवलती आमच्या वाड्यांनी आमी घालता, सॅक्टरांनी आमी सांगता आमची समुदाय बांदूंक आनी आमी समुदाय बांदता, तेन्ना देवाचें राज आमी बांदून हाडटा. आनी ह्या खातीर हें सोबीत गीत आमी आयकतले. हांव हॅव दायन ओन वे लॉर्ड. तुका तुजी खुशी जावं दी. जे भाशेन एकलो मोडक्यो कोत्ता पळय तो, मातयेची आयदनां कोत्ता पळय तो, मातयेक जाय तसो आकार दिता, ते भाशेन म्हाका आकार दी. म्हाका तूं मोड, घडोय आनी पोत्तून कोर आनी तुजी खुशे प्रमाणे म्हाका जावं दी. हेंच हें गीत आमकां शिकयता. आमच्या जिविताचें समर्पण देवाच्या हातान करूंक, टू सरेंडर आवर लायव्स so that he may use and utilize our lives to build up his kingdom. आनी पवित्र पुस्तक सांगता, जो कोण देवाच्या येवजण्यांक ओय म्हणटा, देवाचो मोग कोत्ता, ताका देव जायती देणी, उरलेली देणी फावो करतलो. तर आमी देवाचें राज बांदूंक आनी देवाची सगळी देणी बेसांवां आमकां फावो जावंक ह्या नियाडान आमी कोतकोत्यान मागुया. हेंच मनान धरून हें गीत आतां आमी आमची मागणी कशी देवाक उबारुया.
Have thine own way, Lord. Have thine own way. Thou art my potter, I am your clay. Mold me and make me after thy will, while I am waiting, yielded and still. Have thine own way, Lord, have thine own way. Search me and try me, Master, today. Whiter than snow, Lord, wash me just now, as in thy presence humbly I bow. Have thine own way, Lord, have thine own way. Hold over my being, absolute sway. Fill with thy spirit, till all shall see Christ only, always living in me. Christ only, always living in me. आता आमची थोडी मागणी मारी वरवीं बापाक उबारुया आनी आमचो जबाब जातलो मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणी आयक बापा. सगळीं म्हणुया. मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. सगल्या आमच्या पिडेस भावा भयण्या पासत तांकां देवान बरी भलायकी दिवंक ताचे पिडेंतूय देव तांचो मोग करता म्हूण मानून घेवंक आनी पिडेस्तांची सेवा कोत्तल्यांनी ती मोगान केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब. मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. जायते आमचे भाव भयणी सिर्वीस नासतना बेकार आसात. तांकां कसलेय तरी काम वेगीच पेल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब. मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. भुरगे बाल नासलेल्या आमचे भाव भयण्यां खातीर सायबिणीचे मजतीन देवान तांची मागणी आयकूंक तांच्या गराब्याचेर उजवाड घालत्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब. मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. सगल्या आमच्या तरणाट्यां खातीर ती बरे रीत रविशेन वाडूंक मागण्याचें मन तांकां मेळून दोयाल आनी काकुत्सार ती जाल्या पुरो म्हूण आनी बेकारपण पयस केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब. मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा.
सगल्या आमच्या गोराब्यां खातीर गो बायले मोदें आवय बापूय आनी भुरग्यां मोदें सगल्या गोरच्या वांगड्या मोदें समजिकाय बोगसणें आनी मोग आसल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया जबाब मागयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा तुज्या केरीत इंतेसावां पासत माग जबाब मागयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा बो मोगाड बापा मारिया आमची माय तुका मानवली आनी तुज्या पुताची आवय जावंक तुवें तिका विचून काडली तिचेर तुजी नदर घाल आनी तिचेच मजतीन केल्ली ही आमची मागणी मांडून घे आनी शांती पावय हें आमी मागता क्रिस्ता आमचे सुमये वरवीं आमेन सर्वेस्पो तुमची सवी आसूं आशीर्वाद घेवंक तकली बागावया स्वामी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूंक तुमचे भितर तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशीर्वाद घालूंक बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आशीर्वाद घालूं आमेन